Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Hope this is not a eyewash the Chief Minister is doing. इतले अडेज म्हयने मुख्यमंत्र्याक कित्याक लागले एसीबीक रिकमेंड करपाक? आमकां दुबाव मारता की फाटले एक दोन म्हयन्यान गव्हर्मेंटान एविडन्सूच तर क्लियर करूं ना म्हूण. सरकारान जरी एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाचे जर सुद्दां प्रयत्न चालू केल्यात, आमचे कडेन सगळे पुरावे आसात, डॉक्युमेंटरी एविडन्सीस आसात, फायली आसात, which clearly proves the scam. लोक आयुक्तान क्लियर कट म्हणिल्लें, जर राजकारणी हातूंत इनवॉल्ड आसात, रुलींग पक्ष जर इनवॉल्ड आसात, राजकारणी, टॉप पॉलिटिशियन, जाल्यार ही सीबीआयक दिवंक जाय म्हणून. एसीबी जी आहा ही अंडर मुख्यमंत्र्याच्या अंडर येता, direct under the supervision of the Chief Minister. So मुख्यमंत्री आपल्याक जाय तसो मोल्ड करूंक शकता. म्हणजे जे रुलींग लोक, पॉलिटिशियन जे आसा, हातूंत रुलींग सत्ताधारी जे बीजेपीचे वर्कर जे इनवॉल्ड आसात, तांकां साल्वार करून आनी आपल्या जाय ताका टार्गेट करप, भलत्याकूच जे ना तांकां, अशे तरेचे जावंक शकता. आमी मागतात की एसीबी जाली, एसीबी दिले, हे तुमी तुमी तुमच्या लेवलाचेर केला, पूण हे सीबीआय चवकशी जावंक जाय हाचेर.